ह्या एरियान सेवरल प्रमायसीस केले. ऑल टुगेदर 19 प्रमायसीस आमी केले, वेगवेगळे रेस्टॉरंट्स, रिटेल तशेंच फ्रूट वेंडर्स आनी टोटल हातूंतले आमी जे आसा 8 प्रमायसीस हांकां बंद केल्ले आसा. मेनली थोडेचे जे हायजीन आसलेले ते अप टू डेट नासले, तशेंच कांय जाणांचे लायसन्सीस हे एक्सपायर जाल्ले आसल्या कारणान तांकां बंद केल्ले आसा. बाकीच्यांक आमी इम्प्रूवमेंट नोटीस दिल्ले आसा. तशेंच मेजर ब्रेक थ्रू म्हणटा तो आमी आमचे कांय इन्फॉर्मंट्स अशे दवरलेले म्हापसा यार्डान, सॅम्पल काडलेले आनी तशेंच अशें आमी सांगून दवरलेलें आनी आमकां इन्फॉर्मेशन मेवली आयज दनपारच्या वेळार कोण तरी अशें कितें तरी कॅमिकल अशें घालता म्हणून, आनी आमी इमिडियटली विजीट करून ती जी बनानाज जी आसलेली ती आमी कॉन्फिस्केट करून तांचेर केस घातलेली आसा. आनी हो वेंडराचेर ऑलरेडी एक केस आमची JMFC कोर्टान चालू आसा. आयज ताका परतो आमी सेकंड टायम बूक केला. तशेंच आमी म्हापसा यार्ड जे चलयता आसता तांकां आमी कॉन्टेक्ट करून तांकां बरोवन सांगलां की हे जे रिपीट वेंडर्स आसा, रिपीट ऑफेंडर्स आसा, तांची लायसन्सां कॅन्सील करपाचें आनी तांकां काडपाचें म्हणून. आनी तांणी आमकां तांचो जो आसा सपोर्ट दिल्लो आसा. आनी फ्रायडेच्या दिसा आमी तांकां यार्डाक तशेंच सगळ्या वेंडरांक घेवन एक कॉर्डिनेशन मिटींग घेतले. सो मेजर जो आमचो ऑब्जेक्टीव आसा की हे जे कॅमिकली जे रायपनींग जाता ते टोटल बंद करपाचें आनी यार्डान जे अप्रूव्ड चेंबर्स घातलेले आसात ते 100% ऑपरेशनल करप हे आमचे प्रयत्न चालूच आसतले. तशेंच जे कोण अशे फाऊल मेजर्स यूज करता तांचेर स्ट्रिक्ट कारवाई जातली. आनी जो आयचो वेंडर मेवल्लो आसा ताका केस बूक करून ताचें लायसन्स कॅन्सिलेशन जे आसा ते आमी प्रोसेस चालू करतले.